एझेकिएल 29वो आविसो. इजिप्ता आड. 10व्या वर्सा 10व्या म्हयन्याच्या 12व्या दिसा सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता फाराव इजिप्ताच्या राजा वाटेन वळोन पळय आनी ताचे विरुद्ध आनी आख्या इजिप्ता विरुद्ध संदेश दी उलय. आनी अशें म्हूण सर्वेस्पर देव अशें सांगता, पळय, ए फाराव इजिप्ताचे राजा, आपल्या नील नदींनी भोंवपी लोळपी मानगे तूं आनी अशें तूं चिंताय. म्हजी नील नद ती म्हजीच, तर तुका हांव सांगतां, तुजो दुस्मान हांव. तुज्या दाणमणांतले हांव आंकडे घालतलो आनी तुज्या नदींतल्यो मासल्यो तुज्या कवळांक शिरकोन उरतल्यो आनी तुज्या नदींतली सगळी मासली तुका शिरकोल्ली आसून तुज्या नदींतलो तुका हांव ओडून भायर काडटलो. तुका हांव तुज्या नदींतले सगळे मासले सयत वरोण्यांत व्हरून उडयतलो. तूं उक्त्या मैदानार पडटलोय. कोण तुका थंयसरलो काडून व्हरचो ना आनी पुरचोय ना. तुका हांव रानांतल्या सावजांचें आनी मळबावेल्या सुकण्याचें खाण जावंक दितलो. आनी इजिप्तांतलो सगळो लोक तांणी इस्रायेलाच्या घराण्यांक लोव्या इतलोच तेंको दिला म्हूण हांव सर्वेस्पर देव म्हूण वळखूंक पावतलो. इस्रायेलकारां तुका हात लावूंक गेलीं तितलेय फावटी तुवें तांचो हात मोडलोय आनी तांचीं भुजां खांकेंतलीं कोंचोवन काडलीं. तुका तेंकूंक आयलीं तेन्ना तूंच घळघळोन पडलोय आनी अशें तांचीं भेंडां मोडोन पडलीं. देखून सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तुजे आड हांव तोरवार धाडटां आनी ती तुमचे मदलीं मनशांक आनी जनावरांक मारून उडयतली. इजिप्त वसाड पडलेलो देश आनी अरोणें जातलो आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण ती वळखूंक पावतली. म्हजी नील नद ती म्हजीच अशें हांवें चिंतलें. देखून हांव तुजो आनी तुज्या नदीचो विरोधी जाता. इजिप्त देशाचें हांव एक अरोणें आनी ओसाड पडलेलो जागो करतलो. मिगदोला थावन सिंहेने पुर्यान आनी हाचे पेल्यान इथिओपियेच्या शिमा पुर्यान खंयचोच मनीस ते वाटेन आपलो पांय घालचो ना. न्हय म्हणून एकूय जनावर पुर्यान ते वाटेन आपलो पांय घालचें ना. 40 वर्सां भर थंय कोणूच रावचो ना आनी इजिप्त देशाक हांव ओसाड पडलेल्या सगळ्या देशां मदें वदीकूच ओसाड जागो करतलो आनी 40 वर्सां भर ताची नगरां सगळ्या ओसाड पडलेल्या नगरां मदें वदीकूच ओसाड पडलेलीं जातलीं. आनी इजिप्ताच्या लोकांक राष्ट्रां मदें शिंपडायतलो आनी वेगवेगळ्या पोरजां मदें तांकां दुस्पाटायतलो. पूण सर्वेस्पर देव अशें सांगता, 40 वर्सां भोलांडोन गेल्या उपरांत इजिप्तकारांक तांकां दिसपटावन धाडलोलें त्या राष्ट्रांत हांव परतून जमा करतलो. कैदी करून व्हेल्ल्या इजिप्तकारांक हांव परतून हाडटलो आनी तांकां नव्यान पात्रोस देशांत तांच्या मूळ गांवांत जिवंक दितलो. थंय तांचें एक ल्हान राज जातलें. इजिप्त सगळ्यांहून हीण राज जातलो आनी हेरां
राष्ट्रांचेर आनीक केन्नाच आपलो अधिकार चलोवचो ना, कित्याक ताणें आनीक कदींच हेरां राष्ट्रांचेर राजवडकी चलयना जावंक हांव इजिप्तकारांची संख्या सारकी कमी करतलो. इजिप्ताची गोत अशी जातली की इस्रायलाचें घोराणें आनी केन्नाच ताचेर विस्वास दवरूंक पावचें ना. परतेंच तांचो आदार मागूंक वचून कितलें वायट आपणें केलें तें ही तांची गोत इस्रायलकारांक उगडास करतली आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तांकां कळोवन येतलें. नेबुकदनेजार राजा इजिप्ताक जिखून घेतलो. 27व्या वर्सा पयल्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता नेबुकदनेजार बाबिलोनियेचो राजा तिराचेर झूज करूंक आपली फौज घेवन गेलो. झूज इतलें लांब आनी जड जालें की तांची माती सारकी बोडकी जाली, तांच्या भुजांची कात झरोन गेली. तरी तिराचेर हें झूज केल्ल्यान ताका न्हय म्हूण ताचे फौजेक कसलोच फायदो मेळूंक ना. ह्या पासत सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, पळयात, इजिप्ताक हांव नेबुकदनेझराच्या बाबिलोनियेच्या राजाच्या हातांत घालतलो. देश लुटून चोरून सगली ताची दौलत तो उबारून व्हरतलो. वो म्हाल जातलो ताचे फौजेची मजुरी. ताच्या कश्टांची मजुरी कशी हांव तिराचे बदलेक इजिप्ताक ताच्या हातांत घालतां, कित्याक खरें म्हळ्यार तांणी म्हजे खातीर काम केलां, उलयता तो सर्वेस्पोर. त्या दिसा इस्रायलाच्या घोराणें नव्यान बळान शक्तिवंत करतलो आनी तुका एजिकियेला तांचे मदें तुजें तोंड उकडून उलोवंक दितलो आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण ती वळखून घेतली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.